सण असो परबो असो जाल्यार अशें की आमचे सगळ्या सणांचे आनी परबांचें जें नातें आसा न्ही हें मुळातूच गोंयच्या मातये कडेन आसा। परंपरा आनी त्या परंपरांतल्यान चलत आयिल्ले हे सण परबो आसात। सो चवथ जर म्हणलें मुळातूच जाल्यार मातयेची पुजा अशें म्हणूं येता आमच्यांनी, परंपरेची पर्यावरणाची पुजा अशें म्हणूं येता। आनी पर्यावरण हें कितें एका मनशाचें न्ही, खंयच्याय एका जातीचें एका धर्माचें न्ही। म्हणटकीर जाता कितें गोंयान तरी पळोवपाक गेल्यार सांगन की हो हिंदूंचो धर्म सण अशें उरूंक ना। हांवें अशें पळयल्लें आसा आमच्या म्हणजे गांवांनी अशें पळयल्लें आसा की घुमट आरती ज्यो आसा देख दिवची जाल्यार घुमट आरती भितर वाजोवपी म्हणपी गावपी सुंदर अशे गावपी आमचे क्रिस्तांव भाव आसात। खूब कडेन प्रसाद घेवपाक वेगळ्या धर्मांतले लोक पयलीं येतात, कांय मंडळांचेर ते लोक असतात, म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या धर्मांचे। हांव अशें म्हणना की एकाच विशिश्ट धर्माचे अशें सार्वजनीक गणेशोत्सव ही संकल्पना जरी गोंया खातीर नवी आसली, हांव नवी अशें म्हणणार हे खूब वर्सां जालीं आसातूय बी, पूण आसली जरी आमच्या गांवांनी हांव कुमारजुंवेचो कुमारजुंवे माशेल हे कलेचे म्हणजे कशी गोल्ड मायन अशें म्हणटा पळय तशेंशें। सो ह्या गांवांनी तरी कशें आसा आमी कलात्मक पद्दतीन गणपती सादर करपाक कितलीशींच वर्सां जालीं, 2001 वर्साच्यान ही परंपरा चालू आशिल्ली। आनी हांगा न्ही गणपती करपा खातीर आनी तो उत्सव मनोवपा खातीर अशें कितें एक विशिश्ट जातीचे वा समाजाचे लोक एकठांय येवन अशें करता अशें न्ही, सगळेच लोक एकठांय येतात आनी थंय हातभार लायतात। Ganesh Chaturthi is a time we will see people from various religious as well as social backgrounds coming together to celebrate. And I would say the best place to see it right now in Goa would be the colleges. Whether it's Goa University or our own Saraswat College in Mapsa, we will see students getting together to celebrate, whether it is to make the decor for the functions or whether to sing Ghumat Aarti. Recently we organized Chaturthi Parva, a platform for students to showcase their entrepreneurial talents centered around the theme of Ganesh Chaturthi, and you could see various stalls where students had come together in groups. These groups had a very diverse ethnic mix from, of course, Hindus, Catholics and Muslims from Goa, but also from Jammu Kashmir to Afghanistan. So you could see these students forming groups from various religious as well as communal backgrounds, and they were selling things like ornaments, sweets and many other things related to Ganesh Chaturthi. So in this way I feel the colleges would be the best place to see the communal harmony in Goa, which is quite obvious during the festival of Ganesh Chaturthi. माझ्या सत्तरीच्या माझ्या गोयच्या माझ्या कलाकार मित्र मंडळी आणि जे माझे शुभेच्छक आणि इतर आहात तांकां सगळ्यांक ह्या गणेश उत्सवाच्यो परबी दितात। व्हडा उमेदीन हो सण आपल्या घरोघरी मनयचो। तशेंच ह्या सणात म्हजे इतर जातीचे जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम हे बीन ह्या म्हाज्या सणान आमचे वांटेकार जातात। आमी तेंच्या कडेन ईदाक वतात आनी ते आमच्या कडेन चतुर्थी घेतात, नेवऱ्यो खातात। आनंदान हो आमी एकवटान हो सण मनयल्लो वतात। असोच आमचो एकचार ह्या सणा निमतान घडचो आनी आमची संस्कृती, आमचे व्हडलेपण, आमचे आपुलकीचेपण सगळ्यांनी राखचें म्हणून हांव देवा लागीं श्री गणेशा लागीं मागतां आनी देवा गणपतीन सगळ्यांक बरें सूख, समृद्धी, आरोग्य, आयुष्य दिवचें, सगळ्या समाजाच्या घटकांक आनंदान राखचें।